विधानसभेचे सप्तकाचे अर्थसंकल्पी अधिवेशन 27 मार्च सावन सत्तरींतल्या 4 पंचायतींक कोयरा विल्याच्या प्लांटा खातीर सरकारी सुवातींक मंत्रिमंडळाचो बावटो, सोलर धोरणात दुरुस्ती, मुख्यमंत्री उलयलो। आग्वाद किल्ल्याच्या संग्रहालय वाठारांतले वादग्रस्त बार निमाणे बंद, सुटके झुजाऱ्यांनी आवाज काडल्या उपरांत एक्शन, बार्राक लायसन दिले कोणे, मुख्यमंत्री म्हणटा पळयता। म्हादयचो इश्यू सोडोवंक सत्तरीकारांक भायल्यांची गरज ना, आरजीच्या जलयात्रे आड मोल्ले होंडा पंचायती उपजिल्लोधिकाऱ्याकडेन आमदार विश्वजीत खै इश्यू सोडोवंक सक्षम। म्हादय खातीर सत्तरीच्या आमदारांनी जागृती करूंक जाय आशिल्ली, तांणी करूं ना, आमी करता, आमच्या 10,000 मतदारां खातीर करता, आरजीची जाप, यात्रा आडकली उपजिल्लोधिकाऱ्याच्या कोर्टात। हेर राज्या परस गोंयांत गाडयांचे प्रमाण मायज, ड्रंकन ड्रायव्ह, येरादारी कायदे पाळिनात म्हूण अपघात वाडटात, मुख्यमंत्री म्हणटा पीडब्ल्यूडी येरादारी खात्याचो उपाय काडूंक चल्ला अभ्यास। केपे इगरमळार सेल्फ एक्सिडेंटात एकलो गेलो, एकलो जखमी, मोटर रस्तो सोडून सकयले वटेन पडली, इंजर्ड दोगांक व्हेले मडगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत, थंय एकलो सोंपलो। हणजूण पुलिसेची 2023ची सगळ्यात मोठी ड्रग्स धाड, शिवोले मार्ना एका विलात केटमायन चरस धरून 25 लाखांचे ड्रग्स जप्त, ड्रग्स दिल्ली सावन कुरियरान गुजरात्याक धरलो। कांय टॅक्सीवाले माफिया कशे टॅक्सी ऑपरेट करतात, तांकां ॲपाची टॅक्सी सर्व्हिस नाका, आदलेच घेवन बसल्यात, येरादारी मंत्री माविनाची टॅक्सीवाल्यांचेर परत चढाई। मॉडिफायड टू व्हिलरा आड ट्रॅफिक सेलाची कारवाय, मॉडिफायड सायलन्सर लावन लोकांक त्रास करपी 41 बुलेटी ताब्यात, मोहीम चालूच, ओरिजिनल सायलन्सर लायात, पुलिसांचो उलो। पणजे पाट्यार मिनी बसीत विद्यार्थिनीचेर बलात्कार करपाच्या केसीत ड्रायव्हर चंद्रशेखर लमाणी आड पणजे कोर्टात 110 पानांचे चार्जशीट, 25 जाण साक्षीदार। देशात कोविडाच्यो नव्यो 120 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 1916, गोंयांत नव्यो 2 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 9। कसिनोवाल्यांकडच्यान हप्ता वसुलीच्या आरोपाक लागून कांय अँटी टेरर स्क्वॉडाच्या अधिकाऱ्यांची चौकशी, 5 लाख मागपाचे प्रकार सीसीटीव्हीत, डीजीपी उलयलो, सिद्ध जाल्यार ऍक्शन। हायवे विस्तारात भोमा कुणय वाठारांतल्या गाडयेकारांच्या पोटा पाण्याचो, घरा वतल्यांचो विचार जातलो, हायवे ऑथॉरिटी दितली प्रेझेंटेशन, थळावो आमदार मंत्री गोविंदाचे उतर। म्हापसा सब डिव्हिजनात रोखडेच ट्रॅफिक सेंटिनल 2.0, मात हे खेप सिव्हिल ड्रेसांतले पोलिसूच येरादारी नेम मोडटल्यांचे काडटले फोटो व्हिडिओ, म्हापशेचो एसडीपीओ उलयलो। फेब्रुवारी सावन लागू नव्या टॅरिफ अर्दी प्रमाण ब्रॉडकास्टरांनी वाडयलो प्रेस, केबल ऑपरेटरांचो विरोध, ब्रॉडकास्टरांनी वडयली चॅनलां बंद, केबल ऑपरेटर्स दरवाडी आड मागता लोकांचो तेंको। शिवसेनेचे नाव चिन्ह एकनाथ शिंदे गटाक दिवपाचो वेंचणूक आयोगाचो निर्णय रद्द करचो, आदी स्थगिती दियात, उद्धव ठाकरे सुप्रीम कोर्टात केस आज सुनावणेक। प्रधानमंत्र्याच्या मन की बाताच्या धर्तरेर गोंय सरकार सुरू करता गोवा की बात, मुख्यमंत्री उलयलो, बीजेपीचे बूथ सशक्तीकरण अभियान लॉन्च, तानावडे म्हणटा लोकसभेचे 2 सीट जिखूंक अभियान। तुर्कीत चौथो भूकंप, भूकंपाची ताक 6.8 रिक्टर, 2 विनाशकारी भूकंप येवन 3 सप्तक जाले, सोद बचाव मोहीम अजून चालू, सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 47,700। युक्रेनातले परिस्थितीक पश्चिमी देश जबाबदार, युक्रेन इव्हॅक्युएशनाच्या वर्सपूर्ती निमतान पुतीन उलयलो, अंतर्गत वाद संवसारीक करतल्यांचे कितें ते दाखोवपाची पुतीनाची शिटकावणी। ओडिशाच्या मॅचीचेर सगळे चान्स मेळ्ळ्यार निमाणे मिनटां मेरेन लढचे पडटले. एफसी गोवाचो हेड कोच कार्लोस पेना मिडिया कडेन उलयलो. बंगळुरू आड गेम ब्रेस्तारा.